येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीना गाबून राव तू आमची सोय तू एक जिवे उदक सासनाक वावती सोय बुजवंडार आणि बुद्धिना सगळेच तू चलो येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीना गाबून राव तू आमची सोय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावनी भणीनू आयचे हे मीस भेटयता गेब्रियल काब्राल हाच्या आत्म्या पासत. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान ताच्या आत्म्याची काकलूत करूं आनी ताची सगळीं पातकां भोगसून ताका स्वर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन मोगाळ भावनी भणीनू ह्या मिसांत आमी मागुया सावियो नोरोना हाच्या पासत. ताचो आयज बर्थडे. मिसांत आमी मागुया देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं ताका बरी भलायकी दिवं आनी तेच भाशेन देवाचो मोग देवाची शांती आपल्या जिवितांत आपल्या कुटुंबांत तो अनुभवूंक. आमी देवाक आर्गां दिता. काल आमी मागलोलें देवा लागीं एडनिको ताच्या पासत देवान आमची मागणी आयकली. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन देवाक दिनवासता आर्गां दिता. हो दादलो ही वॉज इन पेन फॉर सो लॉंग. देवान ताका आत लायलो ताका पेकवणी मेवली. ही हॅज बीन हिल्ड. आयज ताच्या भयणीन आमकां मेसेज घातल्या ही हॅज बीन हिल्ड. ऑल्सो बेगीनूच तो येतलो. 2 or 3 दिसान तो इंडिया पावतलो. ही वॉज वेटिंग. ही वॉज नॉट एबल टू कम. नाव हीज प्रोसेस हॅज टेकन प्लेस. देवाक आमी आर्गां दिता. देवाक आमी दिनवासता. ह्या पवित्र रितींत मोगाळ भावनी भणीनू फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल जाणताव दूख दोरतोल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमिया काकलूतखोर. सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतखोर. क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूतखोर. सोम्या काकुतकोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा वाट चुकतोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें दाखोवंक तें दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जी कोण खोटेपणान चिंततात आनी आपले बाजीर पडोवन वायट येवजितात तांचें कोटा. फातें फुटना फुडेंच तीं तें करूंक लागतात. कित्याक अशें करून तांचे हातांत आसा. शेतां भाटांची आशा दवरतात आनी तीं चोरतात. तांचें
गोरान बोलान व्हरता. घोराक आनी दोनयाक बरोबर आपणाचे आधीन करतात. मनशाक आपल्या ताब्यांत करतात आनी ताचे आसले नासले खाण व्हरतात. म्हणटूच सर्वेस्वर अशें म्हणटा, आतां असले जातीचेर हांव येवजितात तें वायटांतली तुमची मान तुमच्या सुटोंक जावची ना. तोखली वयर काडून तुमच्यान चलोंक जावचें ना. इतलो वायट हो काळ जातलो. त्या दिसा तुमकां खिणूंक गीत रोचतलीं, विलापाचें गीत गावन म्हणटलीं, आमच्या सगल्यांक कान घेतलें ना. म्हजे पोरचेचो वांटो मापून दुसऱ्यांक दिलो आनी तांकां तो परतून दिवंक कोण ना. आमची शेतां भाटां लूट मारतल्यांक दिल्यांत. देखून सरस्वराचे सोबेंत एक वांटो तुमकां मापून दिवंक कोण एकलो आसचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, गरिबांक विसरूं नाका देवा. गरिबांक विसरूं नाका देवा. कित्याक म्हूण सोरेस्परा इतलो पयस रावलाय? आकांताच्या वेळार कित्याक म्हूण लिपलाय? नश्टाचें गर्व गरिबांक गिरासता. दुसऱ्याचे येवजिल्ल्यो नाडबुद्द्यो तो सांपडायता. गरिबांक विसरूं नाका देवा. आपणाक जाय आसलें तशेंच जाता अशें चिंतून नश्टो मनीस बोडाय दाखयता. आपसुवार्थी मनीस सौरेस्पराची कोरता निंदा आनी बेपरवा. ताचो राग थंय वयर चलत म्हाका तो खंयचो खास्त लायतलो. देव आनी खंय रे असलें असलीं चिंतनां गोळटात ताच्या मनांत. गरिबांक विसरूं नाका देवा. लाबाडायो आनी जुल्म इतलेंच ताचे तोंडार बोल्लां. ताची जिबे पोंदा पिडापीड आनी कुसडेंपण. लोव्या मोदें दोडयेक रावता. लिपचोऱ्यां तो नेण्ट्यांक जिवेशी मारता. निर्धारी खंयचें आपल्या चोपक्यांत पडटलो तें दोड्याक तो तेल लावन पळोवच आसा. गरिबांक विसरूं नाका देवा. पूण खरेंच खोस्ट आनी दूख तो देखतलोय. तुवें देखलें, तूं तें पळयताय आनी तुजे हातांत घालताय. निर्धार आपलो जीव तुजे हातांत सोडटा. अनोथ भुरग्याचो आदार तूंच एकलो. गरिबांक विसरूं नाका देवा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय. देव बाप आसलो जेजू सोवें कुर्सार. आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोनया तुवें आमची आज्ञा केली. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजेव तुमचे भायर सरले आनी जेजूचो गात कसो घेवचो ते विशीं गुडमेल करूंक लागले. पूण जेजून तें समजून थंयचो कोड सरलो. जायतीं जाणां ताचे पाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. पूण आपणाक परगोट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इजायास प्रवाद्यान अशें सांगलोलें तें खरें जालें.
हो आसा म्हजो, हो आसा सेवक म्हजो, हांवें विंचून काडलोलो, म्हजे अपुरबायेचो, ताचेर पूर्ण संतोष म्हजो. खरो भावार्थ, सर्व राष्ट्रांक परगट करूंक हांव ताका म्हज्या आत्म्यान बोत्तलो. वाद विवाद तो करचो ना, बोब मारून आरडूंचो ना, ताचो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जोयत मेळो पर्यान फुटलेली बेत मोडचो ना. आजून दुनवर्ती दोशीर तो कोदींच पालोवचो ना. ताच्या नांवार राष्ट्रांचो आसा सगलो बोरमोसो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे आकाळी तुका क्रिस्ता. मोगाल भोवणी भयणीनू, आमी हो आख्खो संवसार आमकां क्रिस्तांव म्हूण वळखतात. द होल वर्ल्ड नोज अस अँड रिकग्नायझेस अस एज क्रिश्चियन्स. क्रिस्तांव म्हणल्यार आमी म्हणटा जेजूचो पाटलावदार ऑर द फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट. पूण ह्या उतराचेर आमी बरी करून नियाळ करशात जाल्यार आमकां दिश्टी पडटलें हे क्रिस्तांव उतर, इफ यू डिवायडेड इंटू टू, दोशीन केल्यार हें उतर क्रिस्त आनी हांव, म्हणल्यार क्रिस्त हांव, जेजू क्रिस्त हांव, आय एम क्रायस्ट. इन अदर वर्ड्स, मोगाल भावणी भयणीनू, जेजू क्रिस्त हांव म्हणल्यार कितें? जे कितें म्हाका जो कोण मनीस पळयता, एनी वन हू लुक्स एट मी, म्हाका जो कोण पळयता तेणें म्हणूंक जाय हो जावन आसा जेजू क्रिस्त. दिस पर्सन इज दॅट जीसस क्रायस्ट. इन अदर वर्ड्स, हांव जावंक जाय जेजू क्रिस्ताचे भाशेन. आय शूड बी अ विटनेस. वेन आमी म्हणटा देवाक आमी गोवायकी दिवंक आयल्या म्हणून म्हणल्यार इट मीन्स आय एम दॅट विटनेस. इन अदर वर्ड्स, when people say me, they should see me as a living witness of Jesus Christ. In other words, the living gospel. The living gospel. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकिला फारिजेव देव मंदिरांतले वा देवस्थानांतले भायर सरले आनीक जेजूक कसो ताचो जेजू कसो जिवेशी मारूंक ते वाद विवाद कोत्ताले. They were discussing now how to end the life of Jesus. End the life of Jesus. कित्या पासत कालचे वाचपांत आमी आयकिला जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक घेवन ते वाटेन, शेतांतले वाटेन तो वेतालो, शीस भुकेल्ले, they were hungry, भुकेल्ले. A disciple of Christ is not supposed to carry anything along with him. काय आसूंक नासले. जेन्ना ताका भूक लागली ती कोणसां काडून खावंक लागले. वडे ते जेजूनय पळयलां, फारिजेवान पळयलें आनी जेजू कंप्लेन करतात आनी सांगतात तुजे शीस सोनवाराच्या दिसाक खातात, उपास करिनात. उपरांत जेजू देवस्थानांत आसलेलो आनी देवाचे उतर परगट्टालो तेन्ना ताणें एक आताक एक आर जाल्ल्या मनशाक ताणें देखलो आनी ताका ताणें पिकोवणी दिली, ताचो हात बरो केलो आनी ह्या कारणाक लागून फारिजेव ताचेर चिडले. They were angry with him because he did healing on the Sabbath. जेजू म्हणटा म्हाका तुमची योद नाका, म्हाका तुमची दया जाय. I need mercy, not your sacrifices. त्या पासत हे वाद विवाद करूंक लागले. जेजू कशें आतां जिवेशी मारूंक, प्लॅनिंग टू किल जीसस. जायते फावटी आमी मोगाल भावनी भयणीन अशेंच करता. When someone does something good, कोण बरें कितें करता, we speak about them to others. आमी तांचे विशीं वायट भाव उलयतात. It has happened in many cases. बरें, आतां आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी दोन प्रकारची मनशां आमी पळयतात, फारिजेव आनी लोक. फारिजेव, दी अथॉरिटीज ऑफ द रिलिजन, धर्माचे जे कोण ते अथॉरिटीज जे आसलेले, आनी लोक
निग्लेक्टेड पीपल, जे लोकांक ताणें पयस केले, द अथॉरिटीज ताणें पयस केल्ले, तांकां दोशीन केल्ले, तांकां गरीब आहात आनी कोण वायट आहात, कोण आनी पातकी म्हणून आनी कोण लेपर्स म्हणून तांकां पयस केल्लें, दोशीन केल्यात. हो फारिझेव शिकलेलो लोक, अधिकारी आहात ते जेजूचेर आड वेतात, पूण हो गरीब लोक जेजूच्या फाटल्यान वेता. दे गो बिहायंड जीजस. कित्या पासोन ते जेजूच्या फाटल्यान वेतात? बिकॉज जीजस डज नॉट सेंड देम बॅक. जेजू तांकां पयस वच म्हणिना, ना, ही आपणायता जेजू तांकां, असल्या लोकांक. मगर भावनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत लेगून गरीब म्हणल्यार आमी कोण ग्रेस बरो न्हेसोन आयल्यार आमी तांकां बरी वी एड्रेस देम इन अ नायस वे. वॉट अबाउट द पुअर पीपल? गरीब लोक येता, कोण आंग पिंजलोले आहा गरीब लोक, वी पुट देम अफार. जेजू असो कोण नासलोलो. जेजून सगळ्यांक आपणायल्लें तेणें. आनी जी कोण जेजूशी आयली, देवाचें उतर आयचें शुभ वर्त आमकां सांगता, जेजून तांकां सगळ्यांक ताणें बरी केली. ही हील्ड एवरीवन. He gave concern to everyone. He gave love to everyone. आपलो मोग, आपली दया ताणें तांकां सगळ्यांक दिली. मोगल भावनी भयणीनो, हो जावन आसा आमचो देव. असले देवाक पळोवन आमी ताचे भाशेन आमी जावंक जाय, पूण आमी संवसाराच्या फाटल्यान धांवता. तुजे लागीं दुडू आहात, लोक तुजे फाटल्यान धांवन येतली. तूं व्हडलो मनीस, दे विल कम आफ्टर यू. देव दुसऱ्यांक दोशीन करिना. ही नेवर पुट्स दॅट पर्सन फार. मोगल भावनी भयणीनो, आमचो देव सगळ्यांक आपणायता आनी हे भाशेन आमी जावंक जाय. हांव जेन्ना हें जिवीत हांव जियेतलो मोगल भावनी भयणीनो, वेन आय लिव इट, आय बिकम एनदर गॉस्पल. माय लायफ शूड बिकम अ गॉस्पल. म्हजें जिवीत एक शुभ वर्तमान जावंक जाय. केन्ना जातलें? वेन आय स्टार्ट लिव्हिंग जीसस क्रायस्ट इन माय लायफ. जेजूक ओळखून, त्या पासोन मातीवान जेजूक ओळखिलो आनी ताणें मागीर म्हणलें, अशें इजायास प्रवाद्यान बाकीत केल्लें, असलो मनीस येवचो आसा संवसारान. देवान म्हणलें, हांव म्हज्या सेवकाक धाडटलो, होच तो मनीस. मातीवान जेजूक ओळखिलो. मोगल भावनी भयणीनो, जेन्ना आमी आमच्या देवाक खरें आमच्या काळजांत ओळखतली, तेन्ना आमी ताची खरी पाठलावदारां आमी जातली. आनी तेन्ना दॅट नेम विल हॅव इट्स प्रॉपर इफेक्ट. हांव म्हणटलो, हांव क्रिस्तांव, आय एम दॅट क्रायस्ट. सर्वेस्परा, सृष्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयतांव. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जोय. सर्वेस्परा, सृष्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयतांव. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जोय. मोगाल भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचे
पोसवण करून दी हे आम्ही मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आणि शासनाच्या देवा, सोर्फकाय आणि सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेत हांव जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आणि मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आणि स्वर्गींच्या सर्व दोलबारा सांगाती तुझे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचे हे रोगोत. पातकांचे बोगसण मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवटला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमदूता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक. आमेन. जेजून आमकां देवा आमच्या मोगाळ बापाक कशे भाशेन आमी प्रार्थना करूंक जाय तें ताणें आमकां शिकयलां. आनी हेंच प्रार्थना मोगाळ भावनी भयणीनू देवा आमच्या मोगाळ बापाक काकुत्सार बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं.
तुझे रायस आमकां योग, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक बरी करून आस्ते तोंडांनी पळोवन एकामेकाक देवाची शांती दिवया. मोगाळ भावनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त, आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितींत पोत्तून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडूं. हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.